नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. गोंय हें आमचें माणकुलें राज्य. गोंयान अशें म्हणटात की इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन सगळीं जाणां एकामेकाची सोयरीं, कोण ना कोणाचें तरी कितें ना कितें तरी लागताच. आनी हें सगळें बेस्ड आसा ऑन अ व्हेरी गूड मॅरेज इन्स्टिट्यूशन. म्हणजे लग्नां काजरां हे गोंयान सगळे एक सुवाळो कसो मनयतात. पूण हालीं आयिल्ल्या एका म्हायतीनुसार ही जी वसुधैव कुटुंबकमाची कुटुंब वेवस्था आसा ही मातशी हालिल्ल्या भशेन दिसता. कारण गोंयान हालीं डिवोर्स वाडपा लागलात. म्हणजे स्टॅटिस्टिक्स जर पळयलें जाल्यार गेल्या 6 म्हयन्यान म्हणजे फ्रॉम जानेवारी टू जून 2023 254 डिवोर्सीस जालात. द पर्संटेज इज 5%, 5.03%, which is very big in that small of a state. सो ह्या विशयाचेर हें कित्याक जाता, खरेंच अशें आसा काय हे सगळें कागदोपत्रीच आसा आनी हाजेर उपाय कितें, ह्या विशयाचेर भासाभास करपाक आज आमच्या स्टुडियोन आमचे बरोबर आसात 2 मानेस्त. हांव तुमची वळख करून दिता. मिसेस रंजिता पै, शी इज द चेअरपर्सन ऑफ गोवा स्टेट कमिशन फॉर विमेन. रंजिताबाई तुमकां येवकार. आनी आमचे बरोबर आसात एडवोकेट अल्बर्टिना अल्मेदा. शी इज अ प्रॅक्टिसींग लॉयर आनी शी इज अ सोशल एक्टिविस्ट आनी शी हॅज PhD रिलेटेड टू फॅमिली लॉज ऑफ गोवा. सो तुमकां येवकार. म्हाका सांगा, हे आतां हांवें जें सांगलें स्टॅटिस्टीक तुमकां की गेल्या 4 वर्सांचे म्हजे कडेन स्टॅटिस्टिक्स आसात आनी इट हॅज बीन कंटिन्युअसली इन्क्रिजींग द डिवोर्स रेट. सो हे फक्त कागदोपत्रीच आसा की तुमी जे प्रॅक्टीस करता, तुमी ते कोर्टान पळयता की हे खरेंच अशें जाता, इतले वाडपा लागलात? म्हाका अशें दिसता की हें खरें की कोर्टान ज्यो जितल्यो घटस्फोटाच्यो केसीस, डायवोर्स केसीस येता त्यो खूब जाल्या. पयलीं एक आसताली, आतां एक फूल लिस्ट कशें आसता. पण अशें म्हाका सांगपाचें आसा की पयलीं घटस्फोट एक्सेप्टेबल नासलो म्हणटकूच जर एक आनी हे डिफरंट एक्सपिरियन्स आसा बायलांक आनी दादल्यांक. जेन्ना एक बायलेक त्रास जाताले लग्नामध्ये म्हणजे मॅरेजेच्या मध्ये, तर ती सोसून घेताली. ती डायवोर्स मागपाक वचनासली कोर्टान, ती सोसून घेताली किंवा ती सेपरेट रावताली पण कायद्यान डायवोर्स घेयनासली. म्हणटकूच असल्यो खूब घटना आसल्यो, असल्यो खूब इन्सिडंट्स आसल्यो. पण आतां एक डायवोर्स मातशें मोर एक्सेप्टेबल जाला, तर त्या हितून चड डायवोर्स केसीस आसा. पण प्रॉब्लेम्स नासले अशें न्ही पयलीं. सो ताका डिवोर्स अशें म्हणजे ते कितें म्हणटात ते बायस्ड नजरेन लोक पळयन आतां कमी पळयतात डिवोर्सा कडेन, जे आतां पयलीं पळयताले. हय. रंजिताबाई, तुमी हे लिटिगेशनाचो पार्ट जालो म्हणजे एक्चुअल कोर्टान वतात, ताज्या पयलीं डिवोर्स जावच्या पयलीं म्हणजे घेवच्या पयलीं तुमी बायलांचें कावन्सिलींग करता. सो तुमकां कितें दिसता की कितें कारणां आसात की डिवोर्स हालींच्या दिसांनी वाडपा लागलात? तशी पळोवपाक गेल्यार कारणां खूब आसात. कित्याक मेन म्हणटा तें आतांची जॉयंट फॅमिली आशिल्ल्यो पयलीं आनी ऑटोमॅटिकली भुरग्यांक आजो आजये कडल्यान फॅमिली वॅल्यूज मेळटाले. आतां न्युक्लियर फॅमिली, एक 2 भुरगीं म्हणटकूर ते संस्कार मातशे कमी जाता. आवय बापूय दोगांय वर्कींग आसता. सो केन्ना भुरग्यांक क्वॉलिटी टायम पेरंट्स दिवपाक पावता काय कितें हातून भितर दुबाव आसता. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां चलयोय बी खूब शिकतात. शिकचेच, म्हजे चलयांनी शिकपा बद्दल म्हजें कांयच ना, दुमत ना. पूण कोणूच कॉम्प्रमायज करपाक सोदना. इधर चलोय कॉम्प्रमायज करपाक सोदना, चलीय कॉम्प्रमायज करपाक सोदना. सो ते कावन्सिलिंगाक जेन्ना ती येता तेन्ना आमी तांकां समजावपाचो प्रयत्न करता. आनी एज अ विमेन कमिशन आमी पळयतात की आमी संवसार जोडपाक पळयतात, मोडपाक पळयना.
आमचो कल सदांच जोडपाचो आसता. मागीर केन्ना केन्ना सामकेंच सोंसपाक जायना आनी ती सांगता तशें म्हणजे डायवोर्स इज ओन्ली सोल्युशन आनी तेन्ना मागीर ती एडवोकेटा कडेन तांकां डायवोर्स फायल करपाक आमी फुडें धाडटात. म्हणजे अशें न्ही की तुमी फक्त सगळे कितेंय करून लागीं येवचें, कितेंय करून रावचें, हय, हाजेरूच तुमी अडून रावनात. हय. की केन्ना खरें जर कितें तरी खरेंच रिजन आसा अशें हय. जाल्यार तुमी तांकां फुडें वचून डिवोर्स घेवचो हो सल्लोय दिता. हय, दिवचो पडटा न्ही, कित्याक केन्ना केन्ना आमी पळयतात 15-16 वर्सां सुद्दां डॉमेस्टीक वायलन्स सोंशिल्ल्यो बायलो असतात आनी मागीर न्ही दादल्यांक इतली संवय जाता की आतां न्ही ही तोंड उगडची ना म्हणून. तांच्यांनी कावन्सिलिंगाक येतात ताज्या प्रमाण सांगलें. तुमी ऑन ग्रावंड पळयता, वॉट डू यू थिंक आर द म्हाका दिसता रिजन? आनी कांय कारणां आसा. खूबदां लोकांक जबरदस्तीन म्हणजे तांकां आयज काल भुरगीं 25 वर्सां मेरेन शिकता, मागीर लग्न जावपाचें पळयता, तर तांकांय शिकपाची उमेद आसता किंवा कितें काम आपलें इस्टॅब्लीश जावपाक. पूण अशी प्रेशर येता की आतां 25 सुमार जाल्या नंतर आतां लगीन जावंकूच जाय म्हणटकूच तें सोदून काडना जाल्यार तरी ती मुद्दम तेचे कोण दापयता म्हणजे तेचेर म्हणजे फोर्स प्रेशर येता तांकां की ना तुमी जावपाकच जाय. सो कितें जाता ती मागीर तेन्ना तांकां तें आयडिया येना की आतांच सांगचें पयलींच की आपूण रेडी ना म्हणून, आनी मागीर प्रॉब्लेम जाता. म्हणजे हें आतां जावं बायलांक जावं दादल्यांक मागीर तांकां तें जायना, कित्याक तांकां ती इच्छाच नासली त्या टायमार किंवा तो मनीस ती बायल तो दादलो तांकां पटनासलो. हय, सो जबरदस्तीन तांकां लग्न केलां. पूण म्हाका अशेंय म्हणपाचें आसा की लव मॅरेजीस म्हणल्यार सगळें बरें वेवस्थीत उरता अशें ना. कित्याक तितून कितें आसता केन्नाय ते आमी कितें जाता आमी पिक्चरांनी जी पळयता परते अशें दिसता की लव मॅरेज म्हटल्यार सदांच झाडांच्या भोंवतेक भोंवपाचें, पण वयर सकल आसता. तर तांकां हें एड्युकेशन खंयच मेळना की कांय गोश्टी आसता वयर सकल आसता आनी सगळें सामकें टिपटाप जायना म्हणून. कित्याक दोग जाण मनशां म्हणजे दोन वेगळीं मनशां एका घरान येयल्या म्हणटकूच ते प्रॉब्लेम आसा. आनी चड करून बायलेक खूब हें आसता कित्याक ती आपल्या घरांतली दुसऱ्या घरान वयता तें आसता. पयलीं कितें आसलें सेक्शुअल ओरिएंटेशन रेकॉग्नायज नासलें, आतां तें रेकॉग्नायज जालां मातशें तरी, पण तें लिपून दवरपाक सोदता. मागीर ती मनशां तांकां लगीन जावपाचें नासता, कित्याक म्हणजे लगीन म्हणजे विथ अ पर्सन ऑफ द ऑपोजीट सेक्स, जाल्यार तांकां मागीर जबरदस्तीन त्या मनशा कडेन लग्न जावचें पडटा. असल्योय केसी आसा. तर आनी दुसरें म्हणजे आयज काल बायलां कामाक वयता किंवा शिक्षणाक फुडें शिकता. आतां तेन्ना कितें जाता, फ्रेंडशिप्स जाता, कांय वायट ना तितून, पण आमचें कितें आमी लग्न जाता पर्यंत फ्रेंडशीप सगळ्यो विथ द ऑपोजीट सेक्स विथ द सेम सेक्स दवरपाच्यो आनी मागीर लग्न जातकूच सामकें स्टॉप करपाचें अशें जायना. पूण हें आतां आमच्या समाजान एका वाटेन तशी एक प्रथा तयार केल्या की लग्न जातकूच क्लोज फ्रेंड्स दुसऱ्या सेक्साची आसूंक जायना, मागीर दुबावतात आनी असलें सगळें जाता आनी हेय प्रॉब्लेम जाता. म्हणजे पयलीं बायलां घरांतल्यान भायर सरत नाशिल्लीं. हय. सो तांकां तें मिटींग अपोजीट जेंडर हें जायत नाशिल्लें. पूण आतां इट इज नॉट पॉसिबल. आतां तुमी मेळटा लोकांक, तुमची फ्रेंडशीप पयलीं आसता ती कंटिन्यू जाता. सो इट्स इन दीस वर्ल्ड ते दुबाव बी इट इज नॉट, म्हाका दिसता हें दवरून कांय उपयोग ना. पूण हें जर जालें जाल्यार इट गेट्स टू द डिवोर्स. बरोबर? हय, म्हणजे कांय जाणाचें हांव म्हणिना सगळें, आनी कांय सिट्युएशनांनी अशें आसा की स्पेशली दादले एक इंटिमेट रिलेशनशीप दवरता दुसरे बायले कडेन आनी तें तिका सहन जायना. तेंची जी रिलेशनशीप आसली तेंची ती रिलेशनशीप तशी नासली वेन दे गॉट मॅरीड, आनी मागीर एक स्पेशल रिलेशनशीप अशी जाता दुसऱ्या वांगडा, तेन्ना तिका तें सहन जायना. कित्याक
तो मागीर ते एटेन्शन दिना घराक, असले कांय गजाली जाता आनी मागीर हेचेरूय प्रॉब्लेम जाता आनी तो इरिस्पॉन्सिबल जाता आनी तो यूज एंड थ्रो कल्चर खूब प्रमाणान आसा आयज काल, स्पेशली विथ दादल्या बद्दल. ती म्हणजे आयज काल अशें आसा न्हू, यूज म्हणजे वापरले काय ती प्लेट्स बॉटल सगळे वापर आनी टिश्यू पेपर भायर उडय. Disposables. हय, तशेंच एक बायल ती मजा मारली तिचे कडेन आनी मागीर ती सदांच म्हणजे बोरींग कशें तिका दिसता, म्हणजे तांकां दिसता. पण एक म्हणजे सस्टेनेबल रिलेशनशीप अशी दवरिना. सो तुम्ही अशें म्हणून सुद्दां आतां रंजिता मॅमीन सांगलें की कशें की एक फॅमिली व्हॅल्यूज हो एक पार्ट जालो आनी हो दुसरो पार्ट की एक्चुअल रियल रिजन्स असतात की तुम्ही म्हणलें तशें एडल्ट्री म्हणा नाल्यार सेक्शुअल ओरिएंटेशन की तांचेर प्रेशर पडून हें जें जाता. दोतोर म्हाका तुमकां विचारपाक सोदतां हांव की वॉट आर द रिप्रकशन्स की बायलां खातीर आनी दादल्यां खातीर डिवोर्स घेवप हे फुडें वचून तांच्या फुडाराक कशें तांकां वॉट इज द डिफरन्स की इज इट सेम फॉर बोथ ऑफ देम. कारण आमी अशें खूब पळयलां की देर इज अ डिस्पॅरिटी की बायलां कडेन पळोवपाचो जो हें आसा तो डिफरंट जाता आनी दादल्यां कडेन पळोवपाचो जो डिवोर्स दादल्यां कडेन पळोवप आनी डिवोर्स बायलां कडेन पळोवप ना जाल्यार तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणा ह्या सगळ्यांत खूब फरक पडटा आफ्टर कपल गेट्स डिवोर्स. सो वॉट आर युअर एक्सपिरियन्सीस ऑन दोज की बायलां मुद्दम ओगी रावतात डिवोर्स घेनासतना बिकॉज देर आर रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑन देम. हय, अशें जाता की बायलांक डिवोर्स घेवपाचो नासता कित्याक ती आख्खी रिस्पॉन्सिबिलिटी फॅमिलीची तेंचेर पडटा, म्हणजे भुरग्यांक वाडोवपाची बी. ते कस्टडी एप्लिकेशन घालीत पण एक्चुअल खरेंच म्हणजे ते भुरग्यांक वाडोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंचेर येता आनी जेन्ना पोडगी जाय पडटा तांकां कोर्टान झगडचें पडटा ती पोडगी मेळपाक आनी ताका तो खूब लांब प्रोसेस जाता. आयज काल कायदे येयल्या बेगीन जावचें म्हणून पण तें तशें जायना कोर्टान, कित्याक कोर्टान खूब केशी भरलेल्यो आसा. तर हो प्रॉब्लेम जाता. दुसरें म्हणजे अशें आसा की प्रॉपर्टी आमचो कायदो आमी युनिफॉर्म सिवील कोड म्हणटात पण ती प्रॉपर्टीचें मॅनेजमेंट दादल्या कडेन आसता. सो तिची सुद्धा प्रॉपर्टी जी ते प्रॉपर्टीन जमा जाल्या मॅरिटल प्रॉपर्टी म्हणटा ती तेचेर तिका कंट्रोल ना. सो एडजस्टमेंट करपाक जाय सगल्यांनी, पण एडजस्टमेंट इतल्या पुरती न्हू की आयडेंटिटी दामोवन दवरपाची, अशें म्हाका दिसता. सो तो परिणाम देखून तिचेर चड जाता. बरेच दादल्याक कितें जाता तेका डिवोर्स तो तेका म्हणजे ते रिस्पॉन्सिबिलिटीज तितले येयना. हांव म्हणिना की दादल्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू भुरग्यांक पळोवपाक, पण समाजान जशें आसा ते तितून घरचें काम किंवा भुरग्यांक वाडोवपाचें काम चडशे तेंचे स्टडीज घेवप म्हण कितें तांकां स्कुलान पावप म्हण कितें हें सगळें काम चडशें बायलांचेर येता. दीस इज व्हेरी ट्रू. कारण बायलां चली आनी चलो सेम शिकतात, सेम जॉबाक लागतात, पूण चली लग्न जालें काय अचानक ताचे कडल्यान एक्सपेक्टेशन येता की आयच्यान तूं जेवण करप. दादल्या कडल्यान तशें केन्नाच एक्सपेक्टेशन येना की तूं दुसऱ्याच्या घरान वचून आजच्यान तूं जेवण कर नाल्यार तूं भुरग्यांक पळय नाल्यार एक बायल जर एक 8 दीस सुद्दां बरी ना न्ही घर मोडून पडटा. हें आमी म्हाका दिसता सगळ्यांनी हांगा एक्सपिरियन्स केला की एक दादलो जर 8 दीस खंय दौऱ्यार बी गेलो जाल्यार काय व्हडलो फरक घरान पडना, पूण बायल जर नासली जाल्यार जर कपडे मेळना हें मेळना तें मेळना म्हणजे अशें सगळें हें जाता. सो रंजिता बाय म्हाका सांग की आतां हें जें आमी डिवोर्स रेट वाडटा ताजी आमी कारणांय पळयली, हाजेर उपाय कितें? उपाय म्हणल्यार आमी आतां भुरग्यांक कशीं वाडयता पळय, म्हणजे चलयांकूय आमी खूब शिकयता, चल्यांकूय आमी शिकयता. सो आमी चलयांक संस्कार दितात की तुवें अशें वागपाचें, लग्न जातकर तुवें अशें करपाचें. सो ते ताजे बरोबर जे आमी चलयांक संस्कार जशे दितात पळय तशेंच संस्कार आमी चल्याकूय दिवपाची तितलीच गरज आसा, कित्याक इक्वली तांकांय आमी इनवॉल्व करपाक जाय की जबाबदारेन भितर, अशें म्हाका दिसता. एक गजाल. दुसरी गजाल म्हणल्यार पेरंट्साचो इंटरफेरन्स खूब दिसता, कित्याक 1-2 भुरगीं आशिल्ल्यान
इन लॉस इंटरफियर जातात, पेरंट्स इंटरफियर जातात लग्न जातकूर. सो तुमकां एक बारीकशी हांव काणीशी सांगता. म्हणजे चली लग्न करून दितकच म्हजेच चली धर, हांव एक खंय तरी एका गांवांत रावतां, गांवांत न्ही शहरान रावतां, आनी म्हज्या चलयेक एक अमक्याच हॉटेलांतली भाजी आवडटा, आमी आयतारा हाडून खाता भाजी. बरें आसा, ओके आसा. लग्न करून दितकूर लागींच रावता ते, चड पयस न्ही, एक 10 किलोमिटराचेर सुमार. आनी तांगेर कोण तरी ब्रेकफास्टाक आयिल्लीं आसता आनी बऱ्या पैकी ते मायन ताजे ब्रेकफास्ट केला सगळ्यांनी. चली म्हणटा की आपल्याक ती भाजी खावपाची रूच आयल्या. सो ताका घोवकीच सांगता की ती भाजी आमी फुडल्या आयतारा वचून खावया गो म्हणून बरे भशेन. चली तयार जायना. चली आपल्या बापायक फोन करता. बापायचे कितें रिस्पॉन्स आसपाक जाय आशिल्लो, आवयचो आनी बापायचो. त्या वेळाचेर भुरग्याक आपलो अटॅचमेंट वो आसताच, पण त्या वेळाचेर डिटॅचमेंटूय कळपाक जाय. सो त्या वेळाचेर ताणें सांगपाक जाय आशिल्लें ताका, बाय आमी फुडल्या आयतारा फुडल्या फाटी खावया गो, आज केलां न्ही तिणें, सो वेस्ट जातलें न्ही. ना जाल्यार रागान दुसरें येवपाक जाय आशिल्लें, जाय जाल्यार खा, ना जाल्यार झक मार, ना जाल्यार उपाशी राव. केलां न्ही ताणें इतलें आनी येवपाचें आसा आनी कसलें तूं लाग करता, हें सांगपाची आवय बापायची तयारी आसपाक जाय. तो बापूय ती भाजी घेवन त्या चलयेच्या घरा वता. हें बरोबर? हें बरोबर न्ही न्ही. तशेंच पळोवपाक गेल्यार आमी आतां एक सायकिएट्रिस्टा कडेन कोणीय वता जाल्यार आमी म्हणटा की शी तो पिसो जाला म्हूण. सो आमची मेंटल वेलबिईंग हो एक कॉन्सेप्ट आतां इतलो आयिल्लो आसा की आमचें हेल्थ बरें, मेंटल वेलबिईंग बरें उरतलें जाल्यार आमी सायकिएट्रिस्टा कडेन वचपाक कांयच हरकत ना. तशेंच कावन्सिलर्स जशे हांगा खंय खंय वेगवेगळे NGOसूय बी कावन्सिलींग करतात, तेन्ना समजा लग्न जातकूर तुका कितेंय अशें दुबाव दिसलो जावं इट इज नॉर्मल टू टेक प्री कावन्सिलींग, प्री मॅरिटल कावन्सिलींग घेवपाक कांयच हरकत ना तेन्ना. सो हांव म्हणटा सगळ्योच गजाली आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान अपेक्षा दवरपाक जायना. थोड्योश्यो आमी समाज म्हणून आमचेंय कितें तरी कर्तव्य आसता. सो ह्यो गजाली आमी समाजान आमच्या NGO मार्फत जावं आनी कोणी शिकिल्ले लोक आसात ताज्या मार्फत आमी ह्यो गजाली करपाक शकता अशें म्हाका दिसता. सो तुम्ही जी म्हणटा ती डिटॅचमेंट म्हणजे आता ॲक्च्युली तशें जालां की एक भुरगें आसता, 2 भुरगीं असतात. सो सगळे लाडावन चड दवरप जाता. पयलीं काळांत एक 7-8 भुरगीं आसतालीं तेन्ना सगळीं जाणां एडजस्टमेंट करपाक आपुणूच शिकतालीं. पूण आतां जशें तुमी जी काणी सांगली ती आय टोटली रिलेट विथ इट. कारण आमी ते समाजान पळयता की बाबायक फोन केलो की घोव हें करना, काय नजो बाय हांव हाडून दिता. हें जें आसा की कोण तरी फॉलबॅक म्हणून कोण तरी ऑलवेज तुमचे बरोबर जो आसता ताच्या खातीर तुमी एडजस्टमेंटच करपाक पावना. आनी एक म्हाका सांगीन दिसता की घोव बायल वर्कींग आसता न्ही आतां, सो तांच्या भितरलो संवाद खंय तरी कमी जाला काय कितें, आनी ताज्या खातीर मागीर ती एकामेका पासून हळू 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 पयस वचपाक लागता. आनी तेंय बी एक कारण जावपाक शकता. आनी जेन्ना जशें आमी आर्बिट्रेटर म्हणटात पळय, म्हणजे 2 पार्टनर आसता तातूंत भितर ते आर्बिट्रेशन करून, फॉर एग्जाम्पल आतां नॉर्थाक रामाणी म्हणटा तें फामाद आसा, सावथाक क्लिओफात म्हूण फामाद आसा, तशेंच मिडिएशनूय बी करचें अशें म्हाका दिसता. सो एक तर तांकां सुटावो मेळटलो हातूंतल्यान की बेगीन बाबा तांची केस जाग्यार पडटली, ना जाल्यार टोकाची भुमिका घेवपाची आसा जाल्यार डायवोर्साक वचपाचेंच आसा, डायवोर्स घेतल्या शिवाय गत्यंतर ना अशें जर तांकां दिसता जाल्यार तोय बी फुडें तांचो सुटसुटीत जावचो. ताज्या खातीर हें मिडिएशनूय बी तितलेंच गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. दोतोर तुमचें कितें म्हणणें हाजेर? म्हाका दिसता की अटॅचमेंट एंड डिटॅचमेंट आसपाक जाय, पूण ते दोनूय बाजूच्यान आसपाक जाय. म्हणटकच स्पेशली एक्स्ट्रा डिटॅचमेंट हॅज टू बी देर जे घोवाच्या घरान, कित्याक ते ऑलरेडी सॅक्रिफायस करून म्हणजे ह्या घरान येयल्ले आसा. सो हें एक म्हाका दिसता. दुसरें म्हणजे म्हाका दिसता की आमची एक बरी कॉन्स्टिट्यूशन आसा, घटना, ती मूल्य आमी हितून प्रॅक्टीस करपाक जाय. कित्याक फॅमिली, एक कुटुंब म्हटल्यार एक समाजाचो ल्हानसो चड ल्हान गट तो फॅमिली. जे फॅमिलीन आमी शिकता तें आमी मागीर समाजान परगटायता, आनी तशेंच जें समाजान आसा तें मागीर फॅमिलीन एब्जॉर्ब जाता.
तर आमी जे कॉन्स्टिट्युशनल मूल्य आसा, घटनेंत जी मूल्य आसा ऑफ डेमोक्रेटीक फंक्शनींग, म्हणजे सगल्यांक जावं दादल्याक जावं बायलांक जावं भुरग्यांक तेंचें मत कितें, तेंचे विचार कितें, ते सगळे मेळोन अशें आतां कशें टॉक टेबल आसा ते मेळोन तेंच्यांनी एक टायम दवरूंक जाय काय खंयचे तरी तेंच्या हितून फॅमिलीन फिट करचें पडटलें जे आनी ही मूल्यां आमी आमचे ती मनान रिगोवंक जाय. तर समाजानूय तशें वागूंक कितें म्हणटा ते पॉलिटिशियन्सान सगल्यांनी तशें वागूंक जाय, कित्याक ही मूल्यां मागीर लोक एब्जॉर्ब करता. ती कॉन्स्टिट्युशनल व्हॅल्यूज आसपाक जाय. जर ते डेमोक्रेसी आसली न्हू फॅमिलीन, जाल्यार तीच डेमोक्रेसी मागीर फॅमिलीन म्हणजे प्रॉब्लेम्स जावचे ना. पळयतलीं कशी बरी भाशेन सॉर्ट आवट करूंक जाता. समज कितें प्रॉब्लेम आसा, कितें मतभेद आसा जाल्यार कसो सॉर्ट आवट करतली हे पळोवंक शकता. तर आनी जर सॉर्ट आवट जायना जाल्यार कशें बरे भाशेन म्हणजे वातावरण बिगडनासतना, भुरग्यांकूय त्रास जायनासतना कशें एक एकलो आपली समज वाट दवरूंक पळतूच जाल्यार समज तेंचे पटना आनी वाट दवरूंक पळतूच जाल्यार कशी ती बरे भाशेन एक एकलो आपली वाट धरतली ते पळोवचें पडटा. सो तुम्ही म्हणटा की डेमोक्रेसी जशी हातूनच स्टेटीन आसा, आमच्या देशान आसा, तशी घरांनी आसपा जाय की प्रत्येकाचें ओपिनियन प्रत्येकाक मांडपा मेळपा जाय. देर हॅज टू बी नो प्रेशर की एकटोच कोणतरी ठरयतलो की आमी हें करुया आनी देन वी वील गो अबाउट इट. अशें म्हणजे हांव हेड ऑफ द फॅमिली आनी तुमी, हांव दादलो हेड ऑफ द फॅमिली, तुमी सगल्यांनी हांव सांगता तें आयकपाक जाय अशें जावंक जायना. हय, डिसिजन मेकिंगान तितलीच बायलेकूय बी इनवॉल्व करपाक जाय. जावं भुरगीं व्हडलीं आसा जाल्यार तांकांय बी डिसिजन मेकिंगान घेवपाक जाय. सो तेच मागीर कल्चर फुडें कंटिन्यू जातलें. म्हणजे आमी जे भुरग्यांक शिकयता म्हणजे चिल्ड्रन इमिटेट देर पेरंट्स म्हणटा पळय, तशें भुरगीं आवय बापायक पळोवन ह्यो गजाली शिकतात. सो आवय बापूय जर अशी दीसभर झगडत उरली जाल्यार भुरग्याचें वातावरण तशेंच जाता आनी फुडें आवय बापायचोय डायवर्स जालो जाल्यार शक्यता चड प्रमाणान आसता, 70% वयर शक्यता आसता की फाल्यां ते चली जावं तो चलो डायवर्साक वतलो. सो ह्या सगळ्यांतल्यान म्हणजे वॉट एवर ओपिनियन तुमी दोगांनी जो दिलो, वॉट एवर सोल्युशन्स तातूंतल्यान एक अशें दिसून येता की यू हॅव टू ऑल्सो इनवॉल्व की फॅमिली मेंबर्सां की जाणट्यांचे कितें जी मतां आसात न्ही ती आयकून घेयात. अशें न्ही की फट्ट करून टोकाची भुमिका घेवन ना, एक क्षुल्लक कारणां वयल्यान कितें आतां तुमी म्हणलें तशें तातोची भाजी म्हणा, खंयच्या नाल्यार एक कितें स्कुटर हें तें म्हाका कितें जाय तें हांव करतलें हो जो इगो आसा तो इल्लो सायडीन दवरूं जाय आनी दोगांयनी मातशें इल्लें फुडें येवन एक कितें तरी डिसिजन घेवंक जाय की आयदर वी वील स्टे टुगेदर ऑर ना सामकेंच पटना, जायच ना, दीस इज नॉट पॉसिबल जाल्यार दोगांनी आपली आपली वेगळी वाट धरची. अशें न्ही की एक अब्युजीव रिलेशनशीप नाल्यार मन मारून अनहॅपी रिलेशनशिपान रावचें. आमचो आतां वेळ सोंपत पावला. सो म्हाका एक लास्ट क्वेश्चन तुमकां विचारपाक जाय रंजिताबाई की म्हाका एक अशें कितें तरी एका वाक्यान एक सोल्युशन दिया की कितें लोकांनी करचें, ही फुडली जी पिळगी आसा तांच्यांनी जाणट्यांकडल्यान. तुमी म्हणटा तसो इगो हो प्रत्येकाक आसता. सो तांणी आपलो इगोच घेवन बसप ना, तांणी हांव म्हणटा कॉम्प्रमायजूय करनाकात, पूण एकामेकाचो विचार करून एक खंयच्यान तरी सुटावो करचो पडटलो. खंय तरी आतां तुमी म्हणटा तशें भुरग्याचें सगळें संगोपन आवयच करता, पूण खंय तरी हें जर दादल्या मनशांनी इक्वल डिस्ट्रिब्युशन ऑफ वर्क जालें. हांवें खूब फावटी आतां पळयलां हालींच्या तेंपार की जे भुरगे भायर रावन म्हणजे बेंगलोर पुण्याक रावन शिकता बऱ्यापैकी रांदतात. सो तातूंत भितर हो प्रॉब्लम खुबसो सॉल्व जावंक शकता की तांकांय रांदपाची संवय आसा. आज म्हज्यान जायना रे, आज तूं रांद, चल ताणें रांदलें. सो इट शूड कम दोगांयच्या कडल्यान तें येवपाक जाय आनी तातूंत भितर तांणी समाधान मानपाक जाय की प्रत्येक गजाली जावं ताणें आज केलें ना, तुवेंच करपाचें, हांवेंच करपाचें, अशें जर घेवन बसलें जाल्यार आमी खंयच फुडें वचूंक पावची ना, तूं मेमेचेरूच उरतलीं. सो तें तूं मेमे जायनासतना
बऱ्या भशेन आमचे पयलींचे संस्कार घेवन म्हणजे आमची येदे व्हडल्या जॉयंट फॅमिलीच्या कुटुंबान भितर 25, 30, 50 लोक सुद्दां कशे करून रावताले आनी झगडीं जायनाशिल्ली. म्हणजे अक्षरशः कोणाचे भुरगे कोणा कडेन आसताले हें सुद्दां खबर नाशिल्लें. सो ती संस्कृती म्हाका दिसता खंय तरी आमी परत आपणावपाक जाय. एटलिस्ट अशें करपाक जाय की तुमी 5 दीस कुशीन रावली, 6 दीस कुशीन रावली, शेनवार आयतार तरी आपल्या आवय बापायक टायम दियात, आपल्या माय मावांक टायम दियात, आपल्या भुरग्यांक घेवन तुमी तांचे बरोबर जाणट्यांचो तांचे संस्कार तांचेर घडोवनी तांकां मेळून ऑटोमॅटिकली तांचेर ते संस्कार जातले जे जावपाक जाय. जी फॅमिली मुल्यां जी आसा ती तांकां ऑटोमॅटिकली मेळटली. इतलेंच हांव सांगतां. सो तुमी जाणट्यांक कशीच सोडून दिवं नाकात, सगळीं जाण एक जावन रावात. दोतोर, आय वूड लायक यू टू सम अप की एक जशें हांवें रंजिताबाईक म्हणलें तशें की वन थिंग दॅट यू वॉन्ट टू टेल ही नव्या पिळगेक की वॉट यू शूड डू टू ट्राय अँड अवॉयड डिवोर्स अशें म्हणणें पण एटलिस्ट लीव अ हॅपी लायफ. म्हाका दिसता की परते हांव म्हणटा की जे आमचे घटनेंत आसा, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडियान मूल्यां आसा ती आमी मानून घेवपाक जाय आनी आमच्या लायफान हें करपाक जाय. आनी ताका लागून आमी तसले जनरली सेशन्सूय आसपाक जाय जी हे घटनेची वॅल्यूज दाखयता. कित्याक म्हाका दिसता संस्कृतीन जावं भारताच्या संस्कृतीन जावं भायल्या संस्कृतीन कांय गोश्टी बऱ्योय आसा आनी कांय गोश्टी वायटूय आसा. म्हणून म्हाका ते संस्कृतीन पळोवपाक जाय अशें म्हणपाक हांव फाटीं सरतां. म्हाका घटनेचो चड वालोर दिसता. कित्याक ज्यो खंय आमचे घटनेन हे सगळे चिंतून सगळे आमचे किंवा जगभरचे विचार चिंतून ही घटना तयार करून हाडल्या तेन्ना म्हाका दिसता हे घटनेचें मुल्यां आमचे मदें हें करीत जाल्यार एब्जॉर्ब करीत जाल्यार आमचे मदें परगट आयत जाल्यार तें खूब बरें जातलें. आनी जशें चॅरपर्सनान सांगलां कितें आसता 2 जनरेशनच्यो फॅमिली आसल्यो आनी त्यो तितून एक सपोर्ट सिस्टमूय मेळटालो. तो सपोर्ट सिस्टम आतां बिगडला. तर आमी वाट सोदूंक जाय कशें इदर ते सपोर्ट सिस्टम्स परते इंट्रोड्यूस करपाक किंवा म्हणजे सोशलायझेशन ऑफ हावज वर्क म्हणजे जर कॉमन किचन्स आसा सो देन पीपल हॅव टायम, दोगांक टायम आसा तेंचे फॅमिलीक म्हणजे घरांत टायम दिवपाक. कित्याक हें कामां ऑलरेडी करून जाता समाजांतल्यान हें करून येता. सो आनी एकूच हांव सांगता म्हणल्यार आयच्या पिळगे खातीर लीव इन प्रेझेंट, फाटलें विसरात सगळें. बरे तरेन तुमी फुडें वचपाक शकतलीं. ताणें म्हाका अशें केल्लें म्हणून हांव ताका अशें करतलें हो कन्सेप्ट विसरून वचा आनी टू लीव हॅपिली, टू एंड हॅपिली, लीव इन प्रेझेंट. विथ दॅट मॅसेज म्हाका दिसता इट्स अ व्हेरी गूड मॅसेज की आतां लीव इन प्रेझेंट ह्या म्हाका दिसता ह्या बऱ्या मॅसेजाचेर आमी ही कार्यावळ सोंपोवया. प्रश्न आसा हें कळप आनी ते सुटावो करपा खातीर कितें तरी सोल्युशन्स काडप ही म्हाका दिसता सगळ्या प्रश्न सुटावो करपाची पयली इस्कात. सो आज आमचे बरोबर ही दोनी मानेस्तां आयलीं हांगा, एडवोकेट अल्बर्टिना आल्मेदा, रंजिताबाई. हांव तुमचे दोगांचे उपकार मानता कारण तुमी आपलो भौगोलीक वेळ काडून आमच्या खातीर स्टुडियोन आयली आनी आमकां इतलें बरें ज्ञान दिलें. अशा सोशल इश्यूज खातीर, ताज्या घडामोडीं खातीर तुमी पळयत रावात गोमंतक TV. देव बरें करूं.